एलिगेशन लायले रामान की तुम्ही आणि सीएमान ताका मारपाचो प्रयत्न केला. हे एलिगेशन तुम्ही कशें कितें पळयतात? म्हाका दिसता ह्या विचाराचेर मुख्यमंत्र्यान काल सविस्तर उत्तर दिल्लें आसा. प्रोटोकॉला प्रमाणे हांवें परत ताजेर उलोवप योग्य न्हय. ताणें कितें आसा ते विचार मांडले. पूण तूं आतां विचारता म्हणून एक अशें उलोवपा खातीर तुमी विचार करपा जाय. प्रश्न काडटा आसतना ज्या दिसा तो एसॉल्ट केस जाली त्या दिसा कंप्लेन जाली. कंप्लेन जातकर 24 वरां भितर जे आरोपी ताणें आशिल्ले सगळे आरोपींक ताणें धरले. पुलीस वॉज स्विफ्ट इन द एक्शन. ताज्या मागीर थोडे दिसा मागीर रामान आपलो स्टेटमेंट दिलो. व्हिडिओग्राफी जाल्ली, स्टेटमेंटूय दिलो. त्या स्टेटमेंटानुसार ताणें सगळे आपले कितें आसा ते विचार मांडले. आनी काल ताणें मुख्यमंत्र्याचें आनी म्हजें नांव घेतलें आनी इट बिकेम अ सेन्सेशन. आज प्रश्न आसा रामा म्हणटा तो पयले दिसा कितें उलयता पळय तेच उलोवन रावपी मनीस. रामाक ह्या 23 दिसान ऑपोजिशन लिडर मेळ्ळे, ऑपोजिशनाचे लोक मेळ्ळे, सगळे लोक मेळ्ळे. रामान बरो आसतना केकूय कापलो, केकूय खालो आनी तातूंत ताजें इम्प्रुवमेंटूय कळटालें. रामान स्टेटमेंटूय दिलो. आनी हे पूर्ण 23 दिसान हांवें खंयच पळोवना की ताणें मुख्यमंत्र्याक नाल्यार मंत्र्याचें नाल्यार कितें नांव घेतिल्लें. ह्याच टायमार मुख्यमंत्री स्वता ताका मेळपाक गेल्लो. मुख्यमंत्रीन ताजे अडचण्यो आयकून घेतल्यो. मुख्यमंत्रीन ताका जाय तो पुलीस दिलो ताका जाय आशिल्लो. मागीर तांचे कडेन परत रिक्वेस्ट आयली की ताच्या घरा कडेन पुलीस जाय म्हणून. मुख्यमंत्र्यान ताका घरा कडेन पुलीस दिली. आतां मुख्यमंत्रीक ताणें जेन्ना आरोप केलो त्या 23व्या दिसा जाल्यार जेन्ना मुख्यमंत्री थंयच गेल्लो तेन्ना कित्याक बोट दाखोवन सांगू ना की मुख्यमंत्री तूं आसा म्हणून हातून. आनी रामा म्हणटा तो सरळ उलोवपी मनीस. ताज्या खातीर ह्या 23व्या दिसा जेन्ना रामा भायर सरतालो तेन्ना रामाच्या तोंडान उतरां कोणे घाली उलोवपाक हाजेर खरी इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा. ज्या इन्क्वायरींतल्या माध्यमांतल्यान कळटलें की जी सेन्सेशन करपाक, राजकारण करपाक कोण हेतून फाटल्यानच्यान खेळटा जाल्यार मनीस कोण तो. आनी हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी व्हेरी इन्व्हेस्टिगेटीव जावपूच जाय. मुख्यमंत्र्याकूय सांगलां की हो टॉपीक इन्व्हेस्टिगेट जावपाची गरज आसा की ज्या पयले दिसा कंप्लेन जाता, पुलीस एक्शन घेता, मागीर रामा सविस्तर आपलो कंप्लेन जाता, पुलीस एक्शन घेता, मागीर रामा सविस्तर आपलो आपले स्टेटमेंट दिता विच इज रिकॉर्डेड आनी गिवन. तेन्ना पर्यंत कांयच ना. तूं वता, तूं येता आनी मागीर अशें कितें जाता की 23व्या दिसा डिस्चार्जा वेळार रामा 2 नांवां घेता मुख्यमंत्र्याचे आनी म्हजे ओडपाक हातून, जातूंतल्यान सेन्सेशन तयार जाता. सो लास्ट मिनीट रामाक उलोवंक लायलो कोणे आनी उतरां आयलीं खंयच्यान हाजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी इट्स अ व्हेरी सिरियस इश्यू विच हॅज टू बी इन्व्हेस्टिगेटेड. कित्याक खूब जालें. आज कशें जालां, आरोप घालपाक खूब सोंपें. पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन करता. रामान म्हणलें आपल्याक पुलिसेचेरूय विश्वास ना, एडवोकेटाचेरूय विश्वास ना, ज्युडिशरीचेरूय विश्वास ना आनी जजांचेरूय समज विश्वास ना जाल्यार आसा कोणाचेर. एक प्रश्न येता. हांव ताजेर चड उलोवंक वचना पूण तुमी हो प्रश्न विचारला. पूण योग्य तरेन तर म्हाका दिसता पुलिसेन इन्व्हेस्टिगेशन करून जें केलें, रामान स्टेटमेंट दिलो, ताजेर पूर्ण तरेन इन्क्वायरी जावची पडटली की रामान हो स्टेटमेंट लास्ट चेंज जो केलो ती उतरां रामाच्या तोंडान घाली कोणे, हो इन्व्हेस्टिगेट जावपाक जाय. एक. दुसरें, जोड करून पळयात. जेन्ना हो एसॉल्ट जालो एक 4 दिसा भितर एक नॅरेटिव्ह करपाचो प्रयत्न केलो काय ना. आता तोच नॅरेटिव्ह तुम्ही समज पोट दामले जाल्यार हो काल उलयला ती नॅरेटिव्ह हातूंतल्यान भायर सरता. डॉट चेक करून पळयात. आनी कर्मा कितें आसता ना बरें, कर्मा अशी आसता की आज म्हाका फाल्यां तुका. आज म्हजेर मुख्यमंत्री घालपाचो प्रयत्न केलो कोणे तरी, तो फाल्यां ताका येतलो. तो तूं विचारता तुका फाल्यां येतलो असो आसता ते प्रश्न. कर्म हे. सो ताज्या खातीर कोण कितें घालतलो, उलयतलो हे 23 दीस हांव पळयत आशिल्लो. पूण प्रश्न एकूच व्हेरी इम्पॉर्टंट विच हॅज टू बी इन्व्हेस्टिगेटेड की रामाच्या तोंडान उतरां 23 दिसा मागीर जो 23 दीस ताका आशिल्ले सविस्तर नांवां घेवपाक, उलोवपाक, सांगपाक, तातूंत मुख्यमंत्री गेल्लो जाल्यार 23व्या दिसा कित्याक आयले का हो प्रश्न तुमकां विचारता हांव. आनी ताजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाचें. रामाचो कोण तरी टिचर आसा कित्याक ताच्या खांद्यार बंदूक धरून कोण तरी पोळी भाजून सुद्दां. पळय हांव सगळ्या हाजेर हांव उलोवपाक हांव पुलीस न्हय. योग्य तरेन कारवाई जावची पडटली की हे सगळे माध्यम वापरप, सोशल मिडिया वापरप, एक नॅरेटिव्ह तयार करप, सगळें करप आनी ताज्या माध्यमांतल्यान हो जो प्रयत्न केला काल
जो कोण तरी समज आसा ताजी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची गरज आसा. कित्याक रामान 23व्या दिसा जेन्ना काल घेतली ती 22 दीस नाशिल्ली आनी ताका सगळे जाण मेळ्ळे. कोण मेळूना जाना, एक्टिव्हिस्ट मेळ्ळे, पॉलिटिशियन मेळ्ळे, ऑपोजिशन मेळ्ळे, सीएम बद्द गेलो, मागीर एक लास्ट डे कितें. सो हे सेन्सेशन करपाचो जो प्रयत्न आसा तो म्हाका दिसता सगळे लोक वळखतात आनी ताजेर हांव आनी फुडें विचार मांडूंक सोदना. योग्य तरेन पुलिसेन ह्या स्टेटमेंटाची ताणें दिल्या ती इन्क्वायरी करची. थँक्यू.